म्हणजे ती ताजी कलावृत्ती कलाकाराची आसा न्ही ती प्रियो मतदारसंघ लोकांक बरी खबर आसा. गोमंतकी आसा. आज हांव आसा आर्ट आनी कल्चर मंत्री. म्हणजे ताका गरज आसा जाल्यार हांव गोमंतकी जनते कडेन एक पडताळून पळोवया आमी. ताका कला क्षेत्रांतलो आसा न्ही गोमंतकी भूषण बी असो पुरस्कार दिवया आमी. येदे मोठे दिवी काम करत आसा दिल्यार बरीच म्हाका दिले जायत ती ताका एक स्टेटस मेळटलो अशें दिसता म्हाका. आनी ताची खरें कामाची ताणें केल्ल्या कामाची चीज जी जातली. त्यामुळे हांव जें उलयल्लें आसा न्ही हांव आतां प्रेस कॉन्फरन्स मारलेलो आसा म्हणजे ज्या लोकांनी म्हाजेर 2012 साकून जे प्रेस घेवपाक सुरवात केली हांवें आज पर्यंत केन्नाच तोंड उगडलें तेन्ना पळय तुमी हांव केन्ना तरी खंयच्या विशयाचेर हांव उलयलां हांव केन्नाच उलोवना. आनी आज ही म्हाजी शेवटची प्रेस आसा ज्या गोविंद गावडे जे ट्रायबल कम्युनिटी लिडर आनीक म्हाजे विरोधक अशे त्या लोक म्हाजे हें करतले ही म्हाजी शेवटची प्रेस आसतली. हाजे नंतर हांव प्रेस केन्नाच घेवना. म्हणजे कितलेंय करात हाती चाले आपली चाल. म्हणजे आज म्हाका म्हणजे श्रमदामा सारखे बाकी सगळें काम करता आसतना आज गोंय सरकारान जबाबदारी आसा. ह्या जबाबदारींतल्यान म्हाका खूब काम करपाचें आसा. आनी ह्या मुळेच हांव अशें तुमकां सांगता की म्हजी शेवटची प्रेस कॉन्फरन्स बाकी कोण हाजे फुडें जर कोणी कितलोय जर बडबडलो तरी म्हजे विशय भरपूर आसा. हांव ताजे वैयक्तीक हांव विशय केन्नाच पळोवना. हे म्हाजे विशय संबंदीत ताणें केले त्याच विशयाचेर हांव खुलास करता. त्यामुळे हाजे नंतर खंयच्याच प्रकारची प्रेस हांव घेवचो ना. आनी खंयच्याच प्रकारचो विशय म्हणजे तुमी जरी कोणी कितले जर उखलून काडपाचे प्रयत्न केले आज कशें जेन्ना 12-13 वर्सांनी जेन्ना एखादो विशय जेन्ना उखलून काडटलो आसा न्ही तुमी दिसना मेल्ली मडी आसा न्ही ती उखलून काडटा अशें दिसना तुका. 12 वर्सांनी तो एखादो विशय ते उखलून काडटा आनी तो ताजें कारणच अशें की म्हाका इन्स्टिगेट करपाचो प्रयत्न करता. हांवें म्हणजे प्रोवोक जावचें ह्या सगळ्या गजाली. हांव हाजे फुडें खंयच्याच प्रकारचो प्रोवोक जावचो ना. ह्या खंयच्याच प्रकारचें जे तुमी कोण विशय करता तांकां उत्तर दिवपाक हांव बांदील ना. आनी लोकोत्सव म्हणटा आपणे केला आपणे शिकयला म्हाका. आतां लोकोत्सव जर ताणें केलो म्हणटा आसत जाल्यार लोकोत्सव हांवें मुळात जसो 2000 सालांत सुरवात केलो. ल्हानसोच लोकोत्सव सुरवात कन्सेप्ट म्हणजे संस्कृतीचें संवर्धन करप असो एक विशय जो आसा ल्हानसो विशय आमी तो घेवन फुडें गेले. आनी हो विशय आज त्या विशयातले 25 वर्सां जाता. आनी गोविंद गावडे म्हाका मेळ्ळो केन्ना 2008 मेळ्ळो. म्हणजे 2000 साल ते 2008 साल पर्यंत आसा जितले लोकोत्सव जाले त्या लोकोत्सवांत गोविंद गावडे खंय आशिल्लो. अदृश्य वचून येतालो काय कितें देंवचार जावन येतालो काय कितें गाणी कोण जावन येतालो काय कितें ताजी एक क्लॅरिटी गोंयच्या जनतेक तांणी दिवपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता. ताजे फुडें वचून तो म्हणटा की बलराम शिक्षण संस्था म्हणटो बऱ्याच वेळाचेर बलराम शिक्षण संस्था आपणे सुरू केली. बलराम शिक्षण संस्थेक आपणी मदत केली. आपल्यामुळेच ती संस्था फुडें गेली. आज बलराम शिक्षण संस्था जे 8 आस्थापना चलता म्हणजे 2 प्री प्रायमरी 2 प्रायमरी 2 हायस्कूल आनी 2 हायर सेकंडरी अशा प्रकारचो व्याप आनी जवळ 1000 पेक्षा चड भुरग्यां आमच्या बलराम शिक्षण संस्थेक शिकता. आनी त्यामुळे ही बलराम शिक्षण संस्था 2007 सुरू जाली. आता 2007 सुरू जाली संस्था आनी तो मेळ्ळो म्हाका 2008. म्हणजे ताच्या आयडियेन जर हांवें जर ती संस्था सुरू केली आसत जाल्यार 1 वर्सा पयलीं तो ताजी आयडिया खंयच्यान हांवें घेतली काय. म्हणजे परत एकदां म्हणटा की तो असो देंवचार बी जावन म्हाका ती संस्था सुरू करपाची आयडिया दितालो काय कितें अशें असो विशय येता. अशी जर तांणी मदत केल्ली आसत जाल्यार हांव अशें म्हणन प्रियोळ मतदारसंघाचो आमदार 2 टर्म आमदार म्हणजे तो मुळात तो आमदार जालो मंत्री जालो मागीर परत सेकंड टर्माक तो मंत्री जालो. म्हणजे जवळ सादारणशे 8.5 वर्सां तो मंत्री आसा. आनी जर आपल्या मतदारसंघाच्या लोकांक एक अंगणवाडी सुद्दां तो सुरवात करूंक शकलो ना आसत जायत न्ही. सादी अंगणवाडी सुरवात करूंक शकलो ना. आनी जर ताणें जर म्हाका ह्या एवढ्या 8 संस्था सुरू करून जर येदे मोठे काम करपाची जर म्हाका ताणें प्रेरणा दिवपाक तो काणकोणा खातीर जर व्यतीत केले वेळ घालेलो आसत जायत न्ही जाल्यार ताणें म्हाका क्लेम करची की आपण 8 संस्था स्थापन करपा खातीर सगळ्या प्रकारची मदत आपण केल्ली आसा. आनी त्यामुळे म्हाका गरज पडत जायत न्ही हांव ताका म्हाज्या संस्थेचो चेअरमॅन सुद्दां करता. इतली मदत केली जाल्यार करूंकच जाय. तो मदीं म्हणटा की आपण ताका आर्थीक मदत केली. हांव म्हणटा तो प्रोजेक्ट हो आश्रम स्कॉलर प्रोजेक्ट 2010 सालाक म्हाका अप्रूवल मेळ्ळें.
जे त्या वेळाचेर दिगंबर कामती सरकार आशिल्लें हो केंद्राचो प्रोजेक्ट आणि बरोबर 2012 जेन्ना हांव मंत्री जालो त्या वेळाचेर ह्या प्रोजेक्टाचें काम सुरू जालें आणि ते गती करपाक त्या हांव मंत्री आसता पर्यंत थोडीशी गती आशिल्ली मागीर परत थोडेशें म्हणजे म्हजें त्या वेळाचें सरकार मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांचे थोडेशें टसल आसले कारणान जे आसा न्ही की थोडीशी ताका मंदी आयली आणि त्यामुळे तो म्हणटा की आपणे म्हणजे 9 कोटी रुपया दिले म्हणजे मुळात ती सँक्शन करता आसतना म्हणजे काँग्रेसचें सरकार आसतना त्यानंतर हांव मंत्री आसतना ताजे पूर्णपणे आराखडो बाकी सगळो आसा तो केलो आणि करून जे आसा न्ही म्हणजे एखादो म्हणजे सरकारी कंटिन्युअस प्रोसेस न्ही म्हणजे म्हणजे एखादो प्रोजेक्ट जो जाता म्हणजे आज दुसरी सरकार आसा तो जावचें ना अशें आसतना जावचें ना म्हणजे त्या वेळाचेर त्या प्रोसेसा भितर जे आसा न्ही त्या प्रोसेसा भितर आमी तो 9 कोटी दिले म्हणटा आसा न्ही तांणी त्या सरकारच्या प्रोसेसान दिले काय तांणी आपल्या खिशाल्यान दिले हे थोडेशें क्लियर करपाची आवश्यकता आसा अशें म्हाका दिसता तिसरो तो तुमच्या भितर ते तुवें देंवचार म्हटलं वेट लेट मी फिनिश तुवें देंवचार म्हटलं तुवें हत्ती म्हटलं शाहजहान वेट लेट मी फिनिश शाहजहान एका टायमार जो ऑपोजिशन उलयतालो आयज तूंच ताका शाहजहान म्हणटा ते करेक्ट ताणें भायले कोण म्हणटा ते सारकें तर तुवें म्हटलें ते सो यू जस्टिफायड ऑपोजिशन एमएलए स्टँड या विषयासंदर्भात पार्टी योग्य तो निर्णय घेतली सगळ्या विषयां बरें हांवें जाप दिवपाची गरज ना गरज ना पार्टीचे परिस्थिती आता आमगे सत्तर आसा रमेश बाबा एक तुवें म्हणलां की जेन्ना तूं मंत्री आशिल्लो गोविंद गावडे तुवें तुजें सगळें ऑफिस ओपन आशिल्लें सगळें आशिल्लें ताका लागून फुडल्या इलेक्शनाच्या वेळार आपल्या काणकोणकाराक जे कितें सोंसपा पडटा सोडटा एक्झॅक्टली कितें जालें काय म्हणून कितें जालें तुका टिकेट मेळना ताका लागून त्याक लागून मेळना त्या वाजे कितें जालें त्या वाजे परिस्थिती आशिल्ली की हांवें म्हाका अनेक जाणी फोन येताले तुवें हांवें टिकेट जावचें न्ही हांवें टिकेट जावचें ना अजिबात ना फक्त ही शेवटचे जे कांय विशय आसा न्ही ते लोकांक सारके वचचे बलराम शिक्षण संस्थेसून वचचे आदर्श युवा संघासून वचचे लोकोत्सवाच्या संघ वचचे तांणी जर अशें म्हणलें आसा तर ताका हेंच खरें दिसतलें तें खोडून काडपाचें प्रयत्न आसा आनी म्हाका दिसता एक तर ताणें सबुरीन हें सगळें घेवचें आनी घेनासता तर जायत न्ही आमी ताका जो कितें उलयताली ताका आमी उत्तर दिवपाक आनी परत रिप्लाय करपा खातीर आमी बंधनकारक ना हो विशय आसा न्ही हो विशय आसा न्ही वैयक्तीक आसा म्हज्या बलराम शिक्षण संस्थे संदर्भात आसा म्हज्या आदर्श युवा संघा संदर्भात आसा म्हज्या लोकोत्सवा संदर्भात आसा म्हज्या एकंदर जो आसा न्ही म्हज्या ताणें म्हणलें निर्णय घेवपाच्या क्षमतेचो आरे आज जर म्हाका हांव सामान्य कॉमन मनीस आसत रे कडेन हांव आसत कॉमन हांव व्हडलो मनीस न्ही पूण म्हाका म्हाज्या कार्यकर्त्यांनी म्हाज्या लोकांनी व्हड केल्लें आसा म्हाका म्हजी जर वैचारीक जे फीड जे दिल्लें आसा म्हजेर अफाट प्रेम करणाऱ्या अशा लोकांनी दिल्लें आसा आनी त्यामुळे तेन्ना हांव व्हडलो मनीस न्ही म्हाका लोकांनी व्हड केल्लो आसा म्हणजे तो जो म्हणटा आसा न्ही वैचारीक प्रगती हें तें निर्णय घेवपाची क्षमता आसा तो एखाद्याक व्हडलो आसत हय तो ताच्या जाग्याचेर व्हडलो आसा हांव म्हाज्या जाग्याचेर व्हड आसा तुमी बाईचेर उलयला म्हटला तुमी बाईचेर एक्शन घेतली तो विशय जो विशय म्हज्या संदर्भात आसा न्ही तो विशय हांवें क्लियर केलो जो विशय जर एखादो आमच्या वरिश्ठ नेत्याचे उलयता आसत जाल्यार तो पक्ष निर्णय घेतलो आसा आज जर तो ह्या सगळ्या गजालींतल्यान भायर आसत तर जायत न्ही कारण त्या अशा प्रकारचे विधानात्मक भाग घेत व्हडलो जे हांवें ऑब्जर्व केले त्या नुसार ह्या सगळ्या गजालींतल्यान की तातूंतल्यान एक गजाल आमकां खबर आसा बऱ्याच वेळाचेर तांणी स्टेटमेंट केला की सुदीन दवडीकराक की निवडून हाडप आमदार करप ताका मंत्री करप हे सगळें आपणें केलें म्हणलो तुमी आयकूना केन्ना प्रेसार जालें तें मदीं तुमी आयकलां मध्यंतरी ताणें सांगलें की सुभाष शिरोडकर जो आसा आज आमी WRT मंत्री आसा ताका निवडून हाडपाचें काम आपणें केलां ताका निवडून आपणें दिला ताका म्हणजे निवडून दिला आज अर्थात तो मंत्री जावपासून ताजो वगळ आसा मध्यंतरी ताणें अशें एक विधान केलें की मुख्यमंत्र्याक सुद्दां ताका मुख्यमंत्री करपा खातीर आसा न्ही तें आपणें केलें म्हणटा
म्हणजे 40 जाण आमदार मेळून आमदार करता, जे सत्तेक जे आसा कोण पावरान जे लोक आसा लीड करता ते आमदार करता, म्हणून आपणेच केलं. ताई फुडें वचून रमेश तवडकार जे आसा न्ही तो फुडें फाटी म्हणटालो की रमेश तवडकार आमदार करपाक म्हजीच भुमिका, म्हणजे रमेश तवडकार आमदार करप, आज सभापती करप सुद्दां. फुडें वचून तो एखाद्या म्हणटालो घडये म्हणले आसतले ताणें 39 आमदारांसून तो निवडून हाडूंक शकता. येदें मोठें महान व्यक्तिमत्व आसा अशें म्हणटा. आनी मध्यंतरी आमकां खबर आसा आज हें म्हणजे जे आमी भारत देश स्वतंत्र जावचे पयलें जे हुकुमशाही राज्य आसतालें, आनी हुकुमशाही राज्यान हांगा शाहजहान जो आसा न्ही की ताजमहल आपल्या बायले खातीर बांदलो. आज लोकशाही राज्य आणि लोकशाही राज्याक सुद्दां जे आसा ताणें ताजमहल बांदलो. खबर आसा तुमकां? अशा तरेचें एक ग्रेट व्यक्तिमत्व अशें गोविंद गावडे म्हणल्यार कितें जावचें ना. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की अनेक जे विशय जे आसा त्या विशयांतल्यान लक्षांत येता जे विषय ताणें मांडले. मांडटा आसतना अनेक तो विशय उरलो. श्रमदाम जो विशय, श्रमदामाचेर तो उरलो. श्रमदाम हो विशय आसा न्ही गोंयच्या संबंद जनतेन एक्सेप्ट केलो, मानून घेतलो आसा. म्हणजे श्रमदाम हो विशय गोरगरिबाचे, म्हणजे आमी जे गांवांतले गांवपण, मनीसपण आनी गांवच्याच मनशाक जगोवपाचो हो एक आमचो विशय आसा, तो आमी घेवन वता. आनी श्रमदामांतल्यान वॉलंटरी बेजाचेर आमी सगळें करता. आनी तो ताजेर सुद्दां डिसायड करता. म्हणजे म्हाका दिसता की ताका खंयच्या अर्थान तो त्या श्रमदाम कन्सेप्टाचेर क्रिटिसायज करता तें म्हाका खबर ना. ताजे एक संशोधन आमी सगळ्यांनी करपाची गरज आसा अशें दिसता. त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान अशें दिसता की काजुलो आसा पळय, काजुलो खबर आसा तुमकां? झाडाचे आसता काजुले. तो काजुल्याक दिसता कशें जग सगळें प्रकाशमय आपुणूच करता. जग म्हणजे इल्लोसो प्रकाश तो, पण ताका सगळें जग आपूण प्रकाश करता. अशा प्रकारच्या म्हणजे संपूर्ण गोंयचे जितले प्रश्न, जितले आदिवासी समाजाचे प्रश्न, बाकी सगळे म्हणजे बाकी लोक शुन्य आणि आपूण एक व्हडलो काजुलो आपूण सगळो प्रकाशमय करता. अशा तरेच्या धुदीक तो आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता की आज खरें अर्थान गरज तो एक व्हडलो कलाकार. तो सदां मानता मरे तो स्वताक व्हडलो कलाकार, आर्टिस्ट, सगळ्या प्रकारची भुमिका करत तो आयला. सगळ्या प्रकारची भुमिका ताणें केला. आनी कलाकार ताजे नसान ताजे भितलो आसा. आनी ते करता आसतना मध्यंतरी आनीक ताणें म्हणलें की भाई तो एक विशय जालो असेल ताणें त्या म्हणल्या. म्हणजे ताणें ती भाई म्हणटा आसतना मनोहर पर्रीकर मनोहर भाईचेर ताणें ती क्रिटिसिजम मिमिक्री केली म्हणटा. म्हणजे हांव आनी बाकीचे भारतीय जनता पार्टीचे लोक मनोहर पर्रीकराक, मनोहर भाईक आमी मानपी लोक. मध्यंतरी थोडोसो जर आमचें टसल जरी जालें जाल्यार हांव सुद्दां येदें मोठें काम करपाक शकलो मनोहर भाई मुळेच करपाक शकलो. शिक्षण संस्था आनी बाकी सगळें म्हणजे फाटल्यान खंबीरपणे उबो आसता की कांय कारणास्तव 2017 जरी विशय जरी जालो, परत 2019-20 परत अचानक आयलो. आनी तातूंतल्यान हांव परत एकदम ह्या सगळ्या सामाजीक कामाक आसा न्ही उबो रावलो आसा. आतां अशा स्थितीन जे आसा न्ही, जर ज्या मनोहर पर्रीकरान ताका तो अपक्ष आसतना सुद्दां ताका मंत्री केलो, ताजे नंतर तो ताका पार्टीक हाडलो आनी परत मंत्री केलो. आणि त्याच मनशाचेर तो मिमिक्री करता. म्हणजे तो व्हडलो कलाकार. म्हणजे येदे मोठ्या मनशाचेर सुद्दां तो मिमिक्री करप आनी म्हणजे ज्या मनशान आपल्याक मदत केली आसा त्या मनशाक विसरप. त्यामुळे अशें गोमंतकी जनतेक हांव सांगपाक सोदतां, गोंयच्या जनतेक हांव सांगपाक सोदतां तरी सुद्दां 2 फावटी ताका प्रियोल मतदारसंघाच्या लोकांनी ताका निवडून दिले. आपल्यो म्हणजे रमेश तवडकाराक म्हणजे निर्णय घेवपाची क्षमता ना. म्हणजे हांव शाणो साकून म्हणजे सामाजीक काम सुरू केलां. 2005 आमदार जाला, 2007 आमदार जाला, 2012 आमदार जाला, 2022 आमदार जाला. म्हणजे निर्णय जर घेवपाची म्हजे कडेन क्षमता नासत जर जायत न्ही, म्हज्या काणकोणच्या मतदारसंघाचे लोक म्हाका निवडून दिनाशिल्ले.
म्हणजे म्हज्या लोकांचे एक म्हजेर विश्वास आसा तूं कोण सांगपी म्हाका निर्णय घेवपाची क्षमता ना म्हणून सांगपी तूं कोण, तूं म्हजो कोण, ते ताणी क्लियर करचें. आनी आज पर्यंत जे आसा न्ही की जे विशय जे आसा न्ही की आदर्श युवक संघ म्हणा, बलराम शिक्षण संस्था म्हणा, की आज श्रमदामा सारखे विशयात म्हणा, लोकोत्सव सारखे विशयात म्हणा, राजकीय क्षेत्रांत हांव 4 फावट आमदार जालो. हे जे विशय इतलो बरो हांगा पावर आसा न्ही तो निर्णय घेवपाची म्हजे कडेन क्षमता ना म्हणून हांव हांगा पावलो काय ती ताची एक क्लॅरिटी गोविंद गावडेन खरी दिवपाची गरज आसा. ताजे फुडें वचून जे आसा न्ही म्हणजे ताणें काल विधान करतना म्हणलें की रमेश तवळकर आपणे मळिल्ली वाट म्हणजे आपणे केल्ली वाटेचेर चलता अशा तरेचें एक विधान ताणें केलें. म्हणजे हांव सांगपाक सोदतां आदर्श युवक संघाची स्थापना ही मुळात 1995 साला जाली. आदर्श युवक संघाची स्थापना 95 साला जाली आनी थंय साकून आमी जे वेगवेगळे सामाजीक कामां करत आयले. आतां गोविंद गावडे म्हाका तब्बल म्हाका दिसता 2008 मेळ्ळा. तब्बल म्हाका दिसता 13 वर्सां उपरांत तो मेळ्ळा म्हाका. म्हणजे हांवें जर 2005 96 काम सुरू केल्लें आनी तो जर म्हाका 13 वर्सांत जर मेळ्ळें आसत जायत न्ही ती 13 वर्सांनी म्हणजे हांव ताका वळखयत नासतना जर ताणें जर आपणी मळिल्ली वाटेचेर हांव जर चलता म्हणटा आसत जर जायत न्ही जाल्यार मागीर तो कशा स्वरुपान तो येतालो गाय वाट मळोवपाक. म्हणजे एक देवताराच्या स्वरुपान येतालो काय कितें गाय एखाद्या आनी कोणाच्या स्वरुपान येतालो काय कितें फॅक्ट न्ही तो. म्हणजे तो ताजें संशोधन जें आसा न्ही की आमी हे प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या जनतेन करचें. आतां दुसरी घटना जी आसा आतां तो कालखंड आशिल्लो काँग्रेसचें सरकार आनी त्या कालखंडा भितर काँग्रेसच्या सरकारान जे विशय आमचे ते धसास लावपाक जाते जे मूलभूत अधिकार आमकां दिवपाक जाय आशिल्ले ते त्या वेळार दिले ना आनी परत एकदां संघर्श करपाचो विशय सुरू जालो. आनी बरोबर 2008 सालांत हांवें परत एकदां नवी कन्सेप्ट लक्षांत हाडलो. रथयात्रा जेणे मूलभूत अधिकार ताची जाणीव 100% जे आसा ट्रायबल लोकांक कळचे म्हणून रथयात्रेचें आयोजन करपाचें. आनी रथयात्रेचें आयोजन करपाची एक मिटींग आसा न्ही की फोंडे तालुक्यांची म्हणजे थ्रिफ्ट हॉल जो आसा जे आमचे फायर स्टेशन आसा ताचे सकयल आसा आनी त्या मिटींग त्या हॉलाक मिटींग आशिल्ली आनी त्या मिटींगेक पयली फावट जो आसा न्ही गोविंद गावडे म्हाका मेळ्ळो आनी ताजे नांवाचें पयली फावट ताजें इंट्रोडक्शन जालें 2008 सालांत लक्षांत जाता. आनी ताणें त्याच वेळाचेर सांगलें की तुवें जें काम केलें म्हणजे हाजे पयलीं आनी तूं ज्या तरेन करपाक सोदता आपूण प्रभावीत जाला आनी आपूण आज साकून जे आसा तुजे बरोबर हें सगळें काम करपाक तुजे बरोबर आसतलो अशें सांगलें. आनी ताणें आपल्या कडेन पयशे ना पूण आपूण लोन काडून सुद्दां जे आसा न्ही आपूण 50,000 ह्या सगळ्या मुवमेंटा खातीर आपूण समर्पीत करतलो हें ताचें वाक्य पयलें वाक्य. आनी ते साकून 2008 पासून जे रथयात्रे साकून ताणें म्हजे कडेन घट्ट मैत्रीचो संबंध म्हणजे एक धागो आसा न्ही तो मारलो. आनी 2008 ते 2011 जे बाळ्ळीचें आंदोलन पळयता खबर आसा जे बाळ्ळी आंदोलन जालें ते पर्यंत आमी संबंध आमकां बरोबर घेवन आमी सगळे म्हणजे अनेक नेते लिडर जे आसा की उठाच्या संदर्भात उठांतल्या ते काम करता आसतना जे लिडर आशिल्ले सगळे आमी बरोबर गेले आनी बाळ्ळीचें आंदोलन पर्यंत जे आसा न्ही आमी सगळ्यांनी बरोबर काम केलां. आतां 2012 परत जनरल इलेक्शन आयलें आनी त्या जनरल इलेक्शनाक हांव आमदार जालो, हांव सरकाराचो मंत्री जालो आनी अनेक उठाचे जे लोक आशिल्ले पळय न्ही ते सत्तेंतल्यान भायर सरले. परत एक हॅलो स्टार्ट करता आणि त्यामुळे विजय पैक होता किंवा बाकीच्या सगळ्यांनी जाते म्हणजे शेवटी ते राजकारण नाही ते शेवटी कोण हे करता लावून ते करता लक्षांत त्यो गजाली घडल्यो आणि त्यो गजाली आम्ही स्वीकारल्यो त्या तकलेर घेतल्यो त्या कारण 2017 तुका तिकेट न मेळपाच्या हातूक वही एक काढला तो एक कापड विषय अनेक आसतले पण तातूंतलो वही एक भाग आसा. ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक सुदीनाकय तूं कितें मेसेज पावोंक सोदता कितें सुदीन नावलेकर असो जालो तसो जालो म्हणटालो नाही हांव ते उलयला तेच हांव उलयला तूं उलयला जी गजाल उलयला ते मातशें क्लॅरिफाय कर देंवचार म्हणटा ती म्हणून इवल स्पिरीट आयलो पळय एक गजाल मरे लक्षांत दवर
There is no spirit. पळय एक समजून घे तुमच्या पार्टी ना ऐका रे समजून घे पहिले म्हणजे एक गजाल अशें आसा 13 वर्सां पर्यंत म्हणजे आदर्श संघाची स्थापना म्हणजे ताणें वाट म्हळपी आसा वाट म्हळ्ळी कोण आमी आमचे धारणा आसता कोण तरी देव म्हणून दिता देवदार म्हणून दिता आतां कोण खबर ना तुका खबर ना तुवें म्हटलें मरे देवदार तेच सांग तुका कोणें कितें खबर ना ताचें रूप खंयच्यातलें खबर ना म्हाका एसटी कम्युनिटीतले येदे व्हडले तुम्ही दोगूय जाण विचारवंत बुद्धवंत आणि व्हडल्या हेचे धर्तरेचे पॉलिटिशियन्स तातूंत हांवें 2012 ते आतां पर्यंत आसा खंयच्याच प्रकारच्या प्रेस घेवं ना तुम्ही ऑफिशियली पार्टी कंप्लेन केला तुमच्याच आमदाराचे अशें जाता आमी कंप्लेंट मांडली आसा मांडल्या येस तुका मिनिस्ट्री नाका आशिल्ली ही पार्टीन दिली आणि आपण घेतली ना हांव क्लियर केलें मरे बट तुका केन्ना नाका आशिल्ली तुका एक फर्स्ट टाइम एक एमएलए आमकां मेळ्ळो पावर ऑन टच तुकलेर घातली म्हजे सिद्धांत कितें आसले की आतां इलेक्शन जें आसा 1.5 वर्साचें उरलां 1.5 वर्सां भितर 2 इलेक्शन आसा झेडपी इलेक्शन आसा मुन्सिपल इलेक्शन आसा त्यामुळे ह्या काळा भितर एखादो लोकांचे मंत्री घेतले की अपेक्षा आसता अपेक्षा ते काम करपाचें म्हणजे ताका 2 इलेक्शन आणि त्यानंतर लास्ट शेवटची जी आसा न्ही 4 म्हयने जे आसा ते कोणाक दिसपाक मेळना लास्ट 4 म्हयने मेळना म्युनिसिपल इलेक्शनाक 2 म्हयने गेले परत आले 2 म्हयने गेले सो यू आर रेडी टू सॅक्रिफायस फाल्यां कितें जालें पार्टीन सांगलें बाबा मातशें पळोव कितें जाता आर यू रेडी टू सॅक्रिफायस दीस पोजिशन इन द इंटरेस्ट ऑफ द पार्टी दे टेल यू प्लीज स्टेप डाउन कितें मंत्रीपद सोडपाचें आनी तो विषय म्हटलो एज फार एज तुका मिनिस्ट्री नाका आशिल्ली ही पार्टीन दिली आणि आपण घेतली ना हांव क्लियर केलें मरे बट तुका केन्ना नाका आशिल्ली तुका एक फर्स्ट टाइम एक एमएलए आमकां मेळ्ळो पावर ऑन टच तुकलेर घातली म्हजे सिद्धांत कितें आसले की आतां इलेक्शन जें आसा 1.5 वर्साचें उरलां 1.5 वर्सां भितर 2 इलेक्शन आसा झेडपी इलेक्शन आसा मुन्सिपल इलेक्शन आसा त्यामुळे ह्या काळा भितर एखादो लोकांचे मंत्री घेतले की अपेक्षा आसता अपेक्षा ते काम करपाचें म्हणजे ताका 2 इलेक्शन आणि त्यानंतर लास्ट शेवटची जी आसा न्ही 4 म्हयने जे आसा ते कोणाक दिसपाक मेळना लास्ट 4 म्हयने मेळना म्युनिसिपल इलेक्शनाक 2 म्हयने गेले परत आले 2 म्हयने गेले सो यू आर रेडी टू सॅक्रिफायस फाल्यां कितें जालें पार्टीन सांगलें बाबा मातशें पळोव कितें जाता आर यू रेडी टू सॅक्रिफायस दीस पोजिशन इन द इंटरेस्ट ऑफ द पार्टी दे टेल यू प्लीज स्टेप डाउन कितें मंत्रीपद सोडपाचें आनी तो विषय म्हटलो एज फार एज